दामोदर संस्थानाच्या वर्सुकी शिगम्याक बुधवारासावन सुरुवात जाली। मडगावच्या पुरुषोत्तम केणीच्या घरात नाल्लाची प्रतिष्ठापना करून धोलार बडी पडली। फामाद गुलाल 2 एप्रिलाक जातलो। बिरेस्तारा कोंबा मडगाव ते जांबावली मेरेन पवित्र नाल्लाची मिरवणूक काढली। जांबावली मोठो ग्रामस्थ हिंदू सभेन दामोदर संस्थानाच्या वर्सुकी शिगम्याक बुधवारसावन सुरुवात केली। सप्तकभर कार्यावळी जातल्यो। उपरांत वाठारांतलो फामाद गुलाल जातलो। नाल्लाचेर धार्मिक विधी करून बिरेस्तारा मिरवणूक काढली। विजय सरदेसाय कार्यावळीक हजर आसलो। हिंदू सभेचो हो 110वो शिगमो। एक्चुअली शिगम्याक आज 500 वर्सां वयर जाल्या, पूण आमी मोठग्रामस्थ हिंदू सभा ही 110 वर्सांची संस्था। काल आमचे हळदुणे जाले। आज आमी मोठ्या दबाज्यान तुम्ही पळयताच दामबाबालो नाल्ल घेवन आमी हांगा पर्यंत पावल्या दामबाबा साला कडेन। हांगाच्यान आमी सरळ म्युनिसिपालिटी कडेन वतल्यान थंयच्यान आमी गाडयेन मोठ्या दबाज्यान 50-60 गाडयो घेवन आमी जामावले वतले। जामावले थंय आमची देवकृत्या जातली आनी आज एक सीता सोयेवर म्हणून एक नाटक ते जातकच फाल्यां पररां आनी अवेरा दॅट इज शुक्रार शेनवार आनी आयतार आमची नाटकां जातली, देवकृत्या जातली आनी सोमारा दिसा आमच्यो फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, डान्स कॉम्पिटिशन, तशेंच ह्या वेळा आमी एक कोल्हापूरची आनी बॉम्बेची मेळून एक मिक्स लावणी ऑर्केस्ट्रा हाडला। हरची कोल्हापूरचीच येता पूण ह्या वेळा आमी मिक्स हाडल्या, बरी आसात। गोयचे दायज सांस्कृतिक कार्यावळींतल्यान लोककलेंतल्यान दिसून येता। आपले दायज राखून दवरपाक जाय। शिगम्याक लोकांची उमेद आसता, पूण आचारसंहितेचें बंधन आशिल्ल्यान लोक फुर्योज जाल्यात। आमचे दायज मुखार काडपाक वेळेचें बंधन आसपाक जायना। सरकाराचो शिगमो चलयात, लोकांच्या शिगम्याक मात मारूं नाकात। कसिनो आनी पब्स रातभर चलतात, फकत शिगम्याक कित्याक बंधन? सरकार रामनम विसरले, आतां आपली संस्कृताय विसरता। 10 वरां मेरेन शिगमो सादर करपाक वेळ पावचो ना। देखून हे बंधन काडून उडोवपा खातीर हांव संबंधीत खात्याक पत्र बरयतलो, अशें फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायन सांगले। आयकात ताका। चित्ररथ जो जाता सगळ्यांनी तातूंत आमचे तरणाटे खूब एफर्ट घालतात, खूब ताजे फाटल्यान तोकस आसता आनी तो 10 वरांचेर शिगमो सायलंट कर म्हळ्यार एक पिशेपण। आनी जो सरकार एक सायडीन आमचे कल्चर आनी सगळ्यो व्हडल्यो खबऱ्यो उलयता तो सायलंट शिगमो करून फुडें वता, आनी दुसरे सायडीन नायट पार्टी अंजुणा चालूच आहा। ही परिस्थिती जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना आमकां दिसता की भारतीय संस्कृती खंय पावल्या। आनी ताजे खातीर आमी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक पत्र बरयल्लें आहा की शिगम्याक 10 वरांचें जें पाबंदी आसता आवाजाची सावंड ही वेव ऑफ करची। आनी दीस इज एन ऑन गोईंग फेस्टिवल। ज्या भशेन कार्नवलाक आहा ते भशेन शिगम्याकूय आसता। आनी हिंदू संस्कृतीचो जर सरकार आसा जाल्यार हें कशें विसरता तें म्हाका कळना। हाजे पयलीं ते रामनम विसरलेले, रामनम आमी याद करून रामनम मागीर सुटी जाली, ताजे मागीर जय श्री राम हेच म्हणटात। हें जें कॉन्ट्रडिक्शन आहा तें गोंयचे जनते फुडें कळपाक जाय आनी म्हाका दिसता सरकार न्हिदला, सरकारान जागो जावंक जाय। सरकार आपलो पॉलिटिकल शिगमो कितलोय करूं, लोकांचो शिगमो मारूंक जायना। इलेक्शनां इतलीं इलेक्शनां वतलीं, आमचें जें कल्चर आमची जी संस्कृती आहा ती जिती दवरूंक जाय। ती जिती दवरपा खातीर कायदे मदीं येवंक जायना। हो आमचो स्टँड आहा म्हज्या पक्षाचो आनी आमी हे चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक एक लेटर दिवं। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।